मातेवाचें शुभ वर्तमान। फारिजेव जेजुशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक तांणी विचारलें, कसलेय कारणाक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जबाब दिलो, तर अनोबाग तावन रोसणारान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांगतलो आनी आपले पोतिनींक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातली, अशें तुमी वाचूंक ना? म्हणटोच ती आतां दोगां न्हय पूण एकूच। देखून देवान जोडलां ते मनशान दोशी करूं न्हय। तांणी ताका विचारलें, तर लग्न मोडणेचें पत्र दिवन मोयजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचें देखून मोयजेसान तुमचे पोतिनींक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली, पूण अरंबाग तावन अशें न्हय आसलें। तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपली पोतीन आपणाक अविस्वासी जाल्या म्हूण न्हय, पूण दुसऱ्या कसल्याय कारणाक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो पदवार करता। शिसांनी ताका म्हणलें, बायले तान घोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार उदीक बरें, पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली। हें उतर मानून घेवंक सगळ्याच्यान जायना, बगर हें देवदयणें मेल्लां तांच्यानूच। आवयच्या कुसव्यान थावन इजडे जल्मल्ले आसात आनी मनशांनी इजडे केल्ले आसात आनी सुर्गीच्या राजाक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात। मानून घेवंक जाता तांणी हें मानून घेवचें। देवाचें उतर हें।